गुड आफ्टरनून एवरीवन गाईस. हांव रंजना तुमचें अगदी मनापासून स्वागत करता म्हज्या आयच्या न्यू व्लॉगान. आतां जस्ट कामा वयल्यान येयले, एक जाली, येवन मातशें बसले बिकॉज पिरियड्स चालू आसा आनी पोटान पांय तर खूब दुखता सारकें. म्हटल्यार इतलें पेन जाता म्हाका, आय कांट एक्सप्लेन. काल राती हांवें कांयच करूंक ना बिकॉज जेवण बीन केल्लें आसलें दनपारचें, तेच बाबड्यांनी दोगांयनी खाल्लें, चेड्यान आनी घोवान. पाव घेतले, रोसा बरें खाल्लें, हांवें कांयच खावंक ना. आनी वयल्यान ताज्या वयल्यान मायग्रेन जातालें म्हाका. मायग्रेनाची टॅबलेट घेतली आनी ताज्या मागीर जे म्हाजे पांय फोडपाक लागले न्हू, मागीर ऑयल मसाज मातशी दिली फूल पांयांक आनी खंय तरी मातशें रिलॅक्स दिसलें. दनपारान न्हिदलें न्हू, ते 6:30 सुमार उठलें. 6:30 उठोन देखून न्हू फूल तो पेन तसोच फील जातालो. एंड देन ना, कांयच करपाक पावूंक ना. बेश्टें बेडाचेर लोळोन रावलें. उठपाचें कशें दिसतालें, घरांतलें फूल मॅस पळोवन, बट ताकत नासली. मागीर घोवानूच कितें कितें केलें आनी रातची आमी 11 जालीं न्हिदता म्हणसर. 11 जालीं एंड राती जावंक ना, बट आतां सकाळीं मागीर उठोन पळयलें न्हू, पिरियड्स चालू जालें आनी इट वॉज लायक इतलो पेन जाता म्हाका. खूब प्रॉब्लम्स, खूब म्हटल्यार खूब. आजुनूय स्टॉप जावंक ना. आय थिंक केन्ना स्टॉप जातलें खबर ना. खूब डिझीनस येता. आतां हांव कामा वयल्यान येयलें, फाटल्यान वॉचार पळोवंक शकता 1 जाली आनी म्हाका आतां घरांतलीं कामां करूंक जाय. सकाळीं कांयच ब्रेकफास्ट ना, फक्त च्या एंड बिस्कीट खाल्ली. घोवाक हांव एक्चुली हेल्दी ब्रेकफास्ट बीन दिता, बट तें देखून दिवपाक पावोंक ना. चेड्याक सांगलें हांवें स्कुलान जें कितें टिफीन मेळटा न्हू ती घे. एंड वयता आसतना जस्ट हांवें न्हू एक म्हाका वॅज पॅटीस कॅरी केल्ली. म्हटल्यार सारकेंच वीक जावंक जायना बिकॉज काल राती हांवें कांयच खावंक नासलें. ताका लागून न्हू 10:30 सुमार म्हाका भूक लागली आनी तें खातकूच आनी ती 3 वरां न्हू स्कुलान कशी वयता कांयच कळना. पेन जातालें एक सायडीन, पेन जातालोच म्हाका, बट कशें आसा इतल्या भुरग्यां भितर रावोन न्हू तो पेनाचेर बीन लक्ष वचना, फूल फोकस भुरग्यांचेर बीन उरता. सो न्हू एक एक फावटी अशें दिसता स्कुलांतली ती 3 वरां बरी, बिकॉज घरान येवन न्हू इतलो वाज येता एक एक फावटी सगळीं कामां करपाक. बट कशें आसा जेवण तर जायच बिकॉज घोवूय कामा वयल्यान येता. ओके, दादल्या मनशाचें मातशें तुमकां खबर आसा काम कितलें हार्ड एंड ऑल आसता. एंड इवन माय सन गोज अर्ली मॉर्निंग 7:30 तो भायर सरता, टिफीन खाता, केन्ना केन्ना खायना. सो ताका सुद्दां भूक लागलेली आसता न्हू. सो त्या चिंतून एक फावटी बायल मनीस कितेंय खावन न्हिदोंक शकता. बट जे आमच्या घरान मनशां येतलीं म्हटल्यार तांची एंट्री जातली, भायल्यान भितर येतली न्हू, सगळें आपलें जे आवटसायड वर्क आसा तें करून, तांकां ताट दादल्या मनशांक तर सारकेंच जाय, फुड्यानूच जाय. सो ताकाच लागून स्टार्ट करपाक ट्राय करीत आसा येदोळच्यान. अर्दें वर जालें सोफाचेर जस्ट बसलें एंड मोबायल बेश्टें स्वायप करीत रावलें. उदक पिलें 1 ग्लास, जाता तितलें उदक पिता सो डॅट मागीर न्हू अशें म्हणटात की फ्लो जो आसा पळय तो बऱ्या भशेन वयता. फूल लक्ष थंय वयता, जायना. बट स्टील आतां कामां करचीच पडटलीं न्हू, कामां तर करूंक जायी. किचनान भरपूर मॅस ना बिकॉज सकाळीं न्हू नाश्ता बीन अशें कांयच करूंक ना न्हू, त्या कारणाक लागून मॅस बीन अशें कांय ना. फक्त चायेचें आयदन आसा, कप्स एंड ऑल. हय, 2 कप आसा, 2च आसा ना, हॉलान आसा घोवाचो कप. सो जेवणाक स्टार्ट करता. ओके, एट दी एंड जेवण करूंकूच जाय न्हू.
एक वाटेन न्हू वाड्याल्याच्यार लक्ष आसा. देड जाली, अर्दें वर जालें एंड अर्द्या वरान हांवें कुकर लायलो जशें हांवें दाखयलें तुमकां. सोयबीन भाजून घेतली. चिटक्याची भाजी तर खबर ना म्हाका जशी म्हटल्यार आमच्याच एरियान अशी चिटकी मेळटा ऑर तुमच्या वरवीं जाता आसतलें हांव नकळो. बट कितें जाता जाणा म्हटल्यार तेंचे अशे दोरे टायप आसता न्हू सायडींतली जी माव आसता ती मेळटा ह्या दिसांनी. कितलीय बरी भाजी केल्ली न्हू ती मेळटा. इवन म्हटल्यार हांव पयलीं हें सगळें काडीत बसनासलें बिकॉज इतलो टायम मेळना सिरियसली गायज. म्हटल्यार कामा वयल्यान येवन हें सगळें माव बीन काडपाक सपोज एक एक फावटी हांव कितें करता विकली भाजी बीन हाडटा आनी सगळें ती कटींग बीन करून दवरता. तेन्ना देखून हांव न्हू डायरेक्टली कट करून डब्यान बीन दवरतालें. ओके बट आतां हे फावटी 2 फावटी अशें जालें 2 न्हू 3 टायम कितें जालें खबर आसा 2 फावटी हांवें चाकवान कट केलें डायरेक्टली कट आदळीच्यारूय कट केलें एक फावटी एंड ते अशें म्हटल्यार चोपट टायप लागता न्हू त्या भशेन लागपाक लागली. मागीर घोव म्हणपाक लागलो एक्चुली जोंधळ्याच्या भाकरी भर चिटक्याची भाजी न्हू बेस्ट लागता एंड ताका लायक जातालें कॉम्बिनेशन म्हणून चडशें म्हटल्यार अर्द कील सुमार चिटकी न्हू आसतातूच म्हाज्या घरान. सो पाव कील विकली तरी 2 आसता म्हाज्या घरान. ओके सो आतां ह्या दिसांनी न्हू तेजो होच कमेंट आसतालो की ह्या दिसांनी भाजी बरी जायना चोपट लागता. चोपट इन द सेन्स ते सायडींतले जे दोर आसता न्हू ते मेळटकूच मागीर वीट येता. म्हटल्यार अशी ती उमेद अशी नासता भाजी एन ऑल खावपाक. इवन आय हॅव ट्रायड हांवेंनूय खावन पयली म्हाका बीन तशीच लागली. मागीर नेक्स्ट टायम थर्ड टायम हांवें कितें केलें ताजे जे दोरे आसा पळय ते काडले. म्हटल्यार चिटकी न्हू हांवें आदळीचेर चाकू घेवन कट करिनासलें अशें डायरेक्टली मोडून न्हू सायड बाय सायड अशे दोरे ओडून काडटालें हांव. ओके हे सायडींतले ते सायडींतले ह्या भशेन सी अशें न्हू काडटालें हांव ओडून बीन. आनी थर्ड टायम करून देखून आनी थर्ड टायम करून देखून न्हू भाजी तशीच लागपाक लागली. म्हटल्यार ते चिटकेनूच प्रॉब्लम आसलो ऑर खबर ना ऑर शिजन आसली शिकताली हांव नॉर्मली चिटकी आतां कितलेशेच फावटी करून इवन चपाते वर पासून न्हू गरम मसालो घालून बेस्ट लागता. सो रुचीक बीन लागता आनी दॅट वॉज लायक कॉमन आमच्या घरान आसताली आनी अशें ना की न्यू कितें तरी हांव करता तर तें बीन नासलें. आनी मागीर हो एक्सपिरियन्स जातकूच न्हू आतां आयज देड क्रॉस जाली आतां उलयता तुमच्या बरोबर. आनी सपोज हांव आतां तें म्हटल्यार अशें हातीन कटींग करपाक घेवन बसलें न्हू जाल्यार टायम वयतलो. सद्या सायडींतले जे तेजे म्हटल्यार सायडीन आमी काडटा न्हू ते हांवें हातींतल्यान काडलें आनी आतां आदळीच्यार चिरतलें फोण्णीक मारतलें. होपफुली आतांची चिटकी बरी आहले बरो बिकॉज काल न्हू पयर हांवें मार्केटांतल्यान हाडलेली वटपौर्णिमाक लागून सामान हाडलेलें न्हू. वटपौर्णिमाचें सांगता हांव तुमकां मिनी ब्लॉग तुमी म्हाजे पयलेच आसतले. इफ सपोज पयना न्हू म्हाजे मिनी ब्लॉग पळयात खूब बरें आसता कशे भशेन हांव रेडी जाता. ताज्या पयलीं हांव म्हाजे चेड्याक कशें रेडी करता टिफीन कशें पॅकअप देन घोवाक ब्रेकफास्ट कितें करता हेल्दी ब्रेकफास्ट आसता. ओके सो ती बीन जर्नी दाखयता कशें भायर सरता आमी एंड स्कुलांतले थोडे व्हीव्स आसता म्हाजे एंड येस मिनी ब्लॉग पळयात तुमी. सो मिनी ब्लॉगाचें कित्याक उलयतालें हांव कितें जालें टॉपीक कितें आहलो म्हाका उगडास येयना. आसो चिटक्याची भाजी करता आतां हे टायमाक होपफुली बरी जाल्या पुरो. आनी आयज न्हू मंगळार असो कितें आमी सारको कडक असो धरना म्हणून तोंडाक कितें तरी जायच म्हणून सुकें खारें भाजतलें प्लस ही चिटकी मिटकी भाजी बरी कट करून घेता. कांदो ऑलरेडी चिरलेलो आसा इवन लसणीची फोण्णीक मारता आमी एंड तुमच्या बरोबर आयज हांव शेअर करतलें चिटकीची भाजी हांव कशी करता ती. ओके सो फटाफट न्हू ही चिरून घेता हांव आदळीचेर बसून. मागीर कामां मातशी बेगीन जावंक जाय आनी शिजोवंकूय जाय न्हू 15-20 मिनटान शिजची ना ती. मातशें उदक बीन घालून हाय फ्लेम करून बरे भशेन शिजोवन घेता. ओके
शकता रे सामाय ना एक पासून गेलो बरं नो हां सामाय एक लावले आणि हे काय लावले एक